दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर गर्भस्थ झाली. नमान मरियेक कुरपेन बरल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तैन जाव. नमान मरियेक कुरपेन बरल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. नमान मरियेक कुरपेन बरल्ले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही पावसावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावाशे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हूण आम्ही मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तसेच तथा आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तसेच सता आणि सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसे आधी तसेच सता आणि सदा सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन. सरल्ल्या बावरत्या पासोत मागणे. सासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सकाळींची बेटवणी. ये जेजूच्या दैवीक काळजा आयच्या दिसाचे सर म्हजी मागणी कामां आनी कश्ट आमच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोव पवित्र साक्रामेंतान तुवें तुकाच कळनासतना भेटोवच्या समेस्तिराद्या पासत भाग्यवंत आंकवार मरियेच्या खतावीण काळजा मारिफात हांव तुका भेटयता. प्रत्येक जावन मागण्याचे आपोस्तलादीच्या इराद्या पासत आणि पापा साहेबान ह्या म्हयन्यात दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासत हे सर हांव तुका भेटयता. सर तुजे पासत हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा हे जेजूच्या देव काळजा तुझे राज येव. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्याक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर्व शिक्षा माफी जोडोंक हांव खुशी व्हरता. सोम्या जेजू तुझ्या भोव दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भाग्यवंत पापा साहेबाक. जा तूं ताका उजवाड घटाय आनी बुजावण. म्हज्या देवा म्हज्या साहेबा हांव तुज्या पांयाक पडटा. हांव तुका अर्गान दिता. अंतस्करणी नमस्कार करता. व्हड तुजो उपकार मानता. कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण निस्क्रिस्तांव केलोय म्हूण आज पर्यंत सांबाळलोय म्हूण जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी साहेबा. म्हजो आत्मो म्हजी कूड तुज्या हातान दिता. म्हजी चिंतना म्हजे सोब म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मानाक
म्हज्या पातकाच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी सोमेस पातकां म्हज्या पातकाची काकूट कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सायबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना जावच्याक तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक म्हज्या पातक्याची काकूट कर. म्हाका पातक्या बक्षी. मोरयेक समर्पण. म्हजे राणये आनी म्हजे माये, हांव म्हाका सगळोच तुका दिता आनी म्हजें भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पिता. म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजें तोंड, म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना देखून ये मोगाळी माये, हांव तुजो जाल्ल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयता स्वामी जेजू क्रिस्ताचे अमोलीक रगत. म्हज्या पातकांच्या पारीकपणा पासत आनी इगर्ज मातेच्या गरजां पासत जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. मोरयेच्या भोवतलोबी काळजा, जात तूं आमची बचावी. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 14 वाक्य 22-36 म्हणसर. उपरांत जेजून शिसांक दोनीर सडाशें आनी आपणा फुडें पलतडी वसाशें ताकीद दिवन लोकांक धाडून सोडलो. लोकांक धाडून जाताच तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो. काळोख पडटाना थंय तो एकलोच आसलो. हेणें 2 तडी तावन सुमार पयस पावल्ली. पूण वारें विरोध वळतलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकलाक जावंक लागली. पांत्याची 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर सोलोवन तांचे सरशी आयलो. उदकाचेर तो सोलोवन येतलो तें पळोवन ते इतले गाबरले की ते मेल्ले म्हणून तांणी बियान बोब मारली. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो, भिये नाकात. तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोम्या, तूं सुतो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशीन येवंक फर्माय. ये म्हणालो जेजू ताका. तोवळ पेद्रो दोनी वयलो देंवोन जेजू सरशीन वचूंक उदकाचेर सोलोंक लागलो.
पूण वारें जोरान वळटलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोमया म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उन्या बावार्थाच्या, कित्याक तूं दुबावलय? उपरांत ते दोनीर सडतास वारें रावले. तोवळ दोनीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडोवन म्हणाले, निजायकी देवाचो पूत तूं. पेले तडीक उतरतास ते गेनजरेत गांवाक पावले. थंयच्या लोकान जेजूची वळख धरतास चारी कुशींनी सांगूंक धाडलें. लोक आपल्या पिडेस्तांक ताचे सरशी हाडी लागलो आनी ताच्या आंग वस्त्राच्या देगेक पुनी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे लागीं उपकार मागी लागलो आनी आपडलेली सोमेस्तां बरी जाली. जिन्याच्या हर एक वेळार सोम्याक आमी उलो मारतना तो आमचे बगलेक आसता, आमकां धैर्य दिता आनी आमचो भावार्थ तीर करूंक उलो दिता म्हणलो संदेश आयचे सुवार्थेंत आसा. सोम्याक सर संगतीचेर पदवी आनी अधिकार आसा तें जेजून उदका वयर चलोवन स्पश्ट केलें. तो आमचे बगलेक आसा म्हणलें दाखोवन दिलें. जेजूचे शीस दर्यांत पयन करतना वारें वादळाक सांपडलें. हें जाणा जाल्लो जेजू तांचे कुमकेक आयलो आनी तांकां धैर्य दिलें. आमी कश्टांत आसतना जेजू साबार फावटी आमचे सरशीन येता, पूण आमचें गुमान इतल्या मापान आमच्या कश्टांत रिगोवन आसता की सोमी सरशीन आयल्यारय ताची वळख धरूंक आमी शकनाव. भावार्थान ताच्या उतरांक कान दिल्यार मात्र तो आमचे लागीं आसा म्हूण समजूंक साध्य जाता. सांत आंतोनीक नोवेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सर्वेस्परा शासनाच्या देवा, तुवें पाद्वाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलाय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकत्वान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. ये वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, चूक, अनवारा, देंवचार आनी सर्व तरांची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास दवर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात, तोंटे उठोवन चलतात, कुर्डे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे लागीं मागतात आनी मागल्ले सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं अपायग्राचार नपैन जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयणी तुजेर दवरून तुजी कुमक आमी मागतांव. इतले व्हडा आशेन आमी मागतांव ते सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. हे निश्कळपणाच्या धव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, खालतेपणाच्या नीज आसऱ्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, हे आनंदभरीत सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता, तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्या पैकी असर्यांचे विशेष देणे जावन आसा. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेंत म्हाका पाव. आमच्यो गरजो आतां उसारया. सक्कड अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी देवाचो म्हज्या पेल्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची चाकरी कर. तुजे सांगाता शासनाच्या शासनाक ताका वाखणूंक, ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गाराजांत म्हाका पावय. आमेन.
हे जेजूच्या पवित्र काळजा क्रिस्तांव कुटुंबाक तूं करताय ते साबार उपकार आनी बरेपण वळखून तुका आमी अर्गां दितांव. आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक आमी तुका ओपून दितांव. तूं आमचेर आशिर्वाद घाल आनी तुजे ते आमकां विशेव दी. आमचे पैकी कोणेय तुका दुखयलां तर तांच्या सुखीक आमी फारीकपण दितांव. आमचे फारीकपण स्विकार करून तांची तूं काकूत कर. संवसारांतल्या सर कुटुंबा खातीर आमी मागतांव. अस्कत्यांक बळ, प्रायवंतांक दिगो, विधवींक आदार आनी अनाथांक आसरो मेळासो कर. आमच्या घरांनी आसलेल्या पिडेस्तांक आनी कश्टांतल्यांक तूं सांबाळ. जेजूच्या दयाळ काळजा ल्हाना भुरग्यांचो तूं अदीक मोग करताय. आमच्या कुटुंबांतल्या सर भुरग्यांक आमी तुका समर्पितांव. तांकां तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांची भक्त वाडय. हे संवसारी जिणेंत तूं तांचो सदां आसरो जा आनी मरणान तूं तांचो ससनीक कुरव जा. जेजूच्या पवित्र काळजा आमकां सदां तुज्या मोगांत वाडाशें कर. हो संवसार सांडून वेता आसतना आमच्या कुटुंबाच्या हर एक संद्याक तुजे ते विशय घेवंक फावो कर. ए बौदलोब जेजू, मनशा कुळाच्या तारोका, तुजे मुखार कलतेपणान सरपडून आसल्या आमचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. तूं सर्गींच्या बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप. तुका आमी वंदितांव, तुका आमी वाखाणटांव आनी तुवें आमचो मोग केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दितांव आनी आमकांच तुका ओपून दितांव. तुवें आमची सोडवण करून आमकां देवाची भुरगीं केल्याय आनी एका कुटुंबांत एकवटायलाय. हो एकवट आमी सदांच दवरूंक तूं कुशी व्हरताय आनी एका मनान सदांच तुजो मोग करतल्याव आनी एकवटान आनी माया मोगान जियेतल्याव म्हूण तुका बसयतांव. हे जेजूच्या पवित्र काळजा घाल तुजी दिश्ट आमचेर आनी सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, सैऱ्यां दैऱ्यांचेर, इश्टा मंत्रांचेर, फिरगस कुटुंबाचेर, दियेसजीचेर, आमच्या गांवाचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर. हे वेळी आमचें सर्वस्व आमी तुजे मुखार हाडतांव. आमची जिणी, आमचें सूख दूख, आमचें काम, कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितांव. आमकां सर्वांक भावार्थांत तीर कर. पातका वरवीं आमी केदींच तुजे तावन पयस वचोंक सोडिनाका. सैमीक अस्कतकाये वरवीं तुजे तावन पयस गेल्ल्या सर्वांक तुजे दयेन फाटीं हाड. आमी ह्या संवसारांत तुज्या मोगांत, भावार्थांत आनी एकवटान जियोवन तुका साक्ष जावंक आमकां घटाय दी. धैर्य आनी बळ दी. निमाणे सर्गींच्या कुटुंबांत ससनाच्या ससनाक तुजे सोबें जियोवंक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. बापसाहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. मणिपुरांत शांती रास करूंक आमी आतां परातून मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. या सकाळींच्या मागण्यांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा बहिणींचेर सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा मागया. तांच्या कुटुंबाचेर देवाची धाराळ आशिर्वादा आमी आता आशेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ऑगस्टाची 8 तारीख सांत डॉमिनिक गुझमान. स्पॅनिश भाशेंत डॉमिंगो म्हळ्यार हांव देवाचो म्हूण अर्थ. प्रसंगदारांच्या मेळाचो घडणार जावन आसच्या डॉमिनिकान ताच्या नांवाच्या अर्थ प्रकार ताचे थंय परजळच्या संतोशा मुखांत्र देवा थंय आपलो एकवट परगटलो. मंथनाच्या कुटुंबाच्या फेलिक्स दे गुझमान आनी आज्याच्या भाग्यवंत जॉन हांकां डॉमिनिक स्पेनाच्या कास्तील म्हणले कडेन जल्मलो. पलेन्सिया म्हणले कडेन ताणें शिकाप केलें. 1196 वर्सा आगुस्तिनाच्या मेळाक भरती जालो. बिस्पाच्या कॅथेड्रलांत मागण्या आनी प्राचितान भरलेली शिस्तेची जिणी तो जियेलो. 1203 इसवेंत बिस्प दियोगसवे डेन्मार्काक वेचे वाटेर दक्षिण फ्रांसांतल्यान पसार जाताना ताणें दिल्ल्या प्रसंगाक लोकांन वगळीक दिली. कित्याक अल्बिजेन्सियन नांवाच्या हेरेतीक शिकवणेन लोकांक घुसपाड आयिल्लें. अल्बिजेन्सियस ह्या कतार्स म्हणजे निर्मळ ह्या आपणाकच क्रिस्तांव म्हणटले. पूण कूड आनी सर्व संगती खोट्यो. आत्मो देवाचो कूड आनी आत्मो सदांच एकामेका जुसतात. इतले मात्र न्हय आसता ते देवाचो पूत मनीस जाला म्हूण पातयेनातले. साक्रामेंत तिरस्कार करतले. हाचे शिवाय कठीण दंडवण ते करतले. संवसारीक चिंतपा विरोध पवित्र सभेच्या आनी तिच्या वडिलांच्या संपत्ते विरोध खंडनाची उतरां उलयतले. ह्या हेरोजी विरोध प्रसंग करच्याक पापा इनोसेंट तिसऱ्यान धर्मझूज मांडले. पूण 1206 इसवेंत लँग्युडेक म्हणले कडेन पापाल प्रतिनिधी आपल्या मिसावांत सलवले. हेरेजिका कडेन मना वय करूंक तांचे परीच दंडवणेची जिणी जियोवची गरज म्हूण डॉमिनिकाक आनी ताच्या बिस्पाक समजले. ह्या संदर्भाक सरी जावन डॉमिनिकान वांजेलाचो प्रसंग दिवंक आरंभ केलो. प्रोविलींत ताणें माद्रीचें एक कॉवेंत उगडलें आनी हातूंत हेरेजींतल्यान परिवर्तन जाल्ल्या स्त्रियांचो एक पंगड आशिल्लो. 1215 वर्सा तुलूजचो बिस्प पुलक्वेजान डॉमिनिकाच्या सांगाती प्रसंगदारांक आपल्या दियेसेजींत स्वागत करून तांकां दियेसेजीचे प्रसंगदार जावन स्थापीत केले. तो वळतावन आपल्या मनशांक देवशास्त्राची तरबेती दिवचो ताचो प्रमुख वावर जावंक पावलो. तांचे मुखांत्र नैतिकता उर्जीत करची, हेरेतिकांची पाळा सयत उमटोवन उडोवची, भावार्थ घट करचो अशें ताच्याच काळाच्या सान फ्रांसीस आसिसी बरी खाली पांयांनी चलोवन आनी भोव दुर्बळकायेन जियोवन वावर करूंक प्रयत्न केले. देवस्तुती आनी नियाळा मुखांत्र आपोस्तलीक वावर करच्यांत ताचो ध्येय जावन आसलो. ध्यान नियाळाची फळां एकामेकाक पाशार करची. प्राचीत काळाच्या शर्मा उपरांत ताणें पापा इनोसेंट आनी ताच्या रावळेरांतल्यांक प्रसंग दिल्लोच ताका पापाचो देवशास्त्री जावन नेमलो. हो हुद्दो पयले फावटी एका डॉमिनिकान याजकाक दिवचो जावन आसा. 1221 ऑगस्ट 6 डॉमिनिक इटलीच्या बोलोनांत मरण पावतना ताच्या मेळाचे फ्राद इटली, फ्रांस, इंग्लंड, स्कॅन्डिनेविया, पोलंड, स्पेन तशें भाग्यवंत जाग्यांनी विस्तारून गेल्ले. डॉमिनिकान आपल्या मरणा आदी 1,00,000 लोकांक भावार्थाक परतिल्ले. अल्बेजेन्सियन हेरेज विस्तारनाशे रावयिल्ली कीर्त ताका फावो जाली.
ताची वैयक्तीक कुशलबरी चाल, सतांतय ताची ओडणी, पातक्यातय ताची मोवाळाय, जबाबदारी करची ताची उर्बा, वेळा काळाक सरी जावन गरज समजून फुडें वचचो ताचो स्वभाव, तशेंच कोंताच्या भक्तीपणांतय ताणें दाखयिल्लें महत्व हें सर्व जायत्या आत्म्यांक लागीं ओडोवंक आनी जायत्यांक ताचो पाटलाव करूंक कारण जालें. ताणें केल्ली अजापां एका मेल्ल्या मनशाक जीव केल्ले सयत ताच्या भाग्यवंतपणाक साक्ष जावन आसात. 1234 जुलयाच्या 3 तारखेर ताचोच इश्ट पापा ग्रेगोर नोवो पयलें कार्दिनल उगोलिनो हाणें ताका सांत म्हूण पासरलो. हो म्हणटालो, डॉमिनीक सांत पेद्रू सांत पावला तितलोच भाग्यवंत जावन आसा म्हणच्यांत आपणाक दुबाव ना. नियाळ, जो मनीस आपल्या वडण्यांचेर धनीपण चलयता तो संवसाराचो धनींच सै. सांत डॉमिनीक. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुजे सरशी येवं काशेता. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुजे सरशी येवं काशेता. संसार तुवें रचलोय, सुंदर तो केलोय, रावळेर सारके नेटोन मनशाक राय केलोय. होगळीक तुका सदां फावो ये रचणारा. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुजे सरशी येवं काशेता. पृथ्वी वयले सगळे तुका मोगाचे, म्हज्या हातांत घालाय म्हाका फायद्याचे. अर्गां तुका सदां फावो ये रचणारा. ये देवा मोगाळा तारोका, सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुजे सरशी येवं काशेता. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.